हेंका मातशें सांगा, दोगांकूय सीसी हांगा रावनाका मार ताका म्हणून. सांग. हे नाका आसलेली नाटकां करपाक सोदता हांगा. ना आनी तेजें पळयता सर. लोकांक भिवोवपाक सोदता. सद्याक आमी मंडूर गांवांत आसा आनी मंडूरचो वयर हो वाठार आसा जंय डेन्सली जो दोंगर आसा, जावं काजू प्लांटेशन आसा, थंय आमी आसा. आनी आमकां शेनवार दिसा फोन येयलो हांगांतल्यान की एक जी प्रॉपर्टी आसा जी आत्माराम पंढरी नायक हांकां बिलोंग करता आनी हांगा फाटल्यान तुमी पळयता आसतले, फाटल्यान तेंच्या प्रॉपर्टीन गेट घातलेली आसा. ही कोमुलदाद प्रॉपर्टी, ते टेंडंट आसा ह्या प्रॉपर्टीन आनी ती प्रॉपर्टी हेच्या पयलूय हांगा झाडां कट केल्ली. आमी तेन्ना येवन ती झाडां कट केली तेन्ना स्टॉप केलो. जे कोण झाडां कट करपाक आसले तांकां कंप्लेन घालून, फॉरेस्टान कंप्लेन घालून ते सगळे बंद केल्ले. आनी पळोवंक गेले जाल्यार हांगासली जी गडगांव हॉल आसा, ती ट्रेडिशनल गडगांव हॉल, ती तेंच्यांनी मोडून हांगा व्हडलोसो गॅप ओपन केल्लो आसा आनी हांगा एक फाटल्यान तुमी पळयता की व्हडली घेट घातल्या. पण अशी दादागिरी आतां सद्याक हांगा दिसून येता की ह्या हांगा ह्या दोंगराचेर येवन लोकांची प्रॉपर्टी आडोवपाचो प्रयत्न हांगा दिसता. आनी तो प्रयत्न हांगा थोडे जाण सेक्युरिटी म्हणून दवरिल्ले आसा, भायल्या लोकांक हांगा सेक्युरिटी म्हणून दवरिल्या. तेंचे कडेन कार्डाय ना, तेंकां बॅचूय ना, तेंचे कडेन युनिफॉर्मूय ना आनी हांगा तेंकां सांगलां खंय ही प्रॉपर्टी मॉनिटर करपाची. आयज आमच्या गांवच्या लोकांची ज्यो प्रॉपर्टी आसा, ह्यो गांवच्या लोकांच्यो प्रॉपर्टी साल्वार जावपाक जाय. पण हांगा अशें जालां की एन्क्रोचमेंट, हे एन्क्रोचमेंट चालू आसा आनी हेच्या फाटल्यान कोण इन्वॉल्व आसा हे येता ते टायमान कळटले. थोडी तेंच्यांनी नांवां घेतल्या, तिवूय नांवां आमी आवट करतले. मेन म्हटल्यार हांगा सद्याक कोण एकटो रातोड म्हूण रावला, कोण हांगा यादव म्हूण रावला. सो असले मनीस हांगा येवन रावता, सेक्युरिटी म्हूण रावता. थोडे कोण एकट्याक आनी नांवूच खबर ना, कोण नदप म्हणटा, मदींच तो म्हणटा अमर म्हणटा, कोण आनी कितें म्हणटा. सो अशी किरण म्हणटा, अशी नांवां सांगता. तेंचे कडेन आयडी प्रूफ सारकें ना. सो असल्या मनशांक हांगा म्हटल्यार ते टेररिस्ट आसपाक शकता, आमी सांगपाक शकना. असल्या मनशांक हांगा दवरिल्ल्या सेक्युरिटी म्हणून. पळय हो फॉर्म एन 14 आसा, हेजेर क्लियर कट 57/1 हो सर्वे नंबर हो आसा. हेजेर आमी भू नक्षाचेरूय चॅक केल्लो, लास्ट टायमूय चॅक केल्लो, आतांय चॅक केला आनी तितून क्लियर कट हांगा दाखयता की Komuldad of Mandur tenanted of Atmaram Pandhari Naik. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.